कशी आहे तुम सगळी सजमता तुम सगळी बरी आहे मग आणि आम्ही बी बरी आहे. सो म्हाका आनी क्वेश्चन येयल्ले मुगे फ्लॅटा विडियो हांवें घायलो म्हणटको सो हांव तेजे आन्सर घेवन येयला. मुको जितले आन्सर दिवपा जाताय हांव तितले दिवपा तुमकां आतां ट्राय करतलें. सो पयलीं सद्या तें 2 बेडरुमा फ्लॅट, एक बेडरुमा न्हू तेंको फकत 2 बेडरुमा आहाय आनी एक बेडरुमा घेवन म्हाका दिसता फायदो ना मू कित्याक केन्नाय फंक्शन आसता कोणूय येता मागीर तो मनीस हूंय रावतलो, तो बेडरूम आसता तुगे आसतलो तो मनीस हूंय रावतलो. सो 2 बेडरूम आसल्यार म्हाका दिसता तें चड फायद्याचें आनी तें बरें पडटा कोणूय येयलें जाल्यार रावपाक गेस्ट फ्लॅट म्हणटा हांव. सो आमगे आहाय ती 2 बेडरुमाची सगळीं 2 बेडरुमाची ती आनी 62 फ्लॅट्स येतलीं. हांवें पयलीं विडियोकूय बी सांगलेलें 62 फ्लॅट्स येतलीं वीथ लिफ्ट, वीथ स्विमींग पूल आनी प्ले रूम आनी एक जीम. सो म्हाका खबर ना आतां ही बुकींग जालें जाल्यार कित्याक 62 म्हणटको मे बी आसपा शकताय मे बी वचपा शकताय. सो हांवें कॉन्टेक्ट नंबर ऑलरेडी मुगे पयलीं विडियोआ दिलो आहा सकला. ओके, तुमी फोन करून विचारपा जाता इदर ती बूक जालीं ओ ना तें. आनी तेंको आनी जायतीं ऑप्शन आसतलीं वो आनी कन्स्ट्रक्शन तेंगे येवपा आसतलीं सो ती तुमी बूक दवरपा जाताय. आतां आमगे आहा तें अंडर कन्स्ट्रक्शन. पयलीं विडियोआ पासून सांगलोलें हांवें इट्स अंडर कन्स्ट्रक्शन. सो इंटिरियर बी म्हाका दाखोवपा मेळपा ना. सप्टेंबरा एक सॅम्पल रेडी जातलें सप्टेंबरा. सो सप्टेंबरा हांव घोडी तुमकां दाखयतलें. मे बी म्हाका पयलीं परमिशन दिवपा पडटलें इन केस ते दाखोवपा दिताय वो दिवपा नाय. मे बी म्हाका दिसता ते दाखोवपा दिताय अशें म्हूण बट परमिशन घेवपा जाय अशें न्हू दुसऱ्यांगे म्हणटकू आमगे आजून जालो ना चोय. आनी आमी अंडर कन्स्ट्रक्शन कित्याक गेलें तेंय बी सांगता. अंडर कन्स्ट्रक्शन गेलें जाल्यार कितें जाता तुका पयशे रेडी करपा मेळटाय त्या प्रोसेसा भितर तुका थोडे थोडे करून दिवपा मेळटाय. रेडी आहलो फ्लॅटान कितें जाता तुका 50% तरी कॅश रेडी आसपा जायो. सो आमकां तें पॉसिबल जायनाहलोलें तेका लागोन आमी चिंतलें आमी अंडर कन्स्ट्रक्शन घेतो म्हूण. आनी आमी लोनाकूय बी वयतलीं हांवें सांगलें ते भशेन पयलीं विडियोचेर आमी लोना वचोन घेतलीं. आतां 3 म्हयन्यांनी इन्स्टॉलमेंट आसताय. एक पयलीं एडवान्स आसता 3 म्हयन्यांनी ना 2 म्हयन्यांनी तुका ते इन्स्टॉलमेंट दिताय. आतां तूं कॅशान घेत जाल्यार तुका म्हयन्या दिवपा पडटाय 6 लाख आनी समथींग. आमी दिताय ते हाफ. ओके, 3 म्हयने 6 लाखा हाफ दिताय आमी 3 म्हयन्यांनी. सो आमी 3,22,000 भरताय 3 म्हयन्यांनी. आतां एक इन्स्टॉलमेंट हांवें ऑलरेडी दिलो जुलाया. आतां नेक्स्ट इन्स्टॉलमेंट आसता तो ऑक्टोबरा. सो हांव ऑक्टोबरा 3,22,000 भरतलें आनी तेजे उपरांत मागीर आमगे नोव्हेंबरा आमी लोना घालतलीं. सो अंडर कन्स्ट्रक्शन गेलें जाल्यार हें मातशें बरें पडटा पयशे रेडी करपाक. कित्याक इतले पयशे रेडी करपाकूय बीन तुका जावपा जाय त्या भाशेन तुका सॅलरी आसपा जायी. सगळी फायनान्स तुका रेडी आसपा जाय न्हू. प्लस एडवान्स दिवपा जाय. एडवान्स दिले म्हणटकू मागीर इन्स्टॉलमेंटान तुगे पयशे वयताय. एडवान्स आमी दिलो ते 6,45,000. हांवें सांगलें ते भशेन पयलीं विडियोचेर आमी लोन घेयलोलें. आमी भांगरा लोन घेयला आनी आमी आमगे एडवान्स दिले. सो तेशें कोन्नूय तुमी बूक करपा जाता. हूंय भांगरा रेट लो आहा थिंग फायंड आवट कोन्न तुमच्यान भांगरा लोन घेवनूय तुमी एडवान्स दिवपा जाता. हांव तुमकां एक जस्ट आयडिया सांगता आमी केशें कोन्न केलें तें. ओके, सो कोणूय हेन्सफोर्थ फ्लॅट घेता जाल्यार तेंकां तें बरें पडटलें ही आयडिया आमगेली आमी केशें कोन्न केलें तें. सो कित्याक सगल्यांक फायनान्स रेडी करपा जायना. आतां संवसारान सगळी म्हारग जायत वयता. सो म्हाका दिसता इट्स बेटर टू इनवेस्ट नाव देन नेवर म्हणटाय ते भशेन. आतां इनवेस्ट केलें जाल्यार मागीर आनी 2-3 वर्सान मागीर तुका कळटलें आतां इनवेस्ट केलें तें बरें जालें म्हूण. कित्याक आनी 2-3 दिसान आनी 2-3 वर्सांनी फ्लॅटा रेट वाडटली. तुमी जमनी रेट चोयला आसतली कितली वाडली ती. फ्लॅटा रेटूय बी वाडला बट आमी जमनी बी कित्याक गेलें कित्याक जमीन घे आनी मागीर घर काड तितल्यान जाता तें. सो तेका लागून आमी डायरेक्ट आमी फ्लॅटा गेलीं. हेज्या पयलीं बीन आमी फ्लॅट सोदलोलीं बट आमकां मेळ्ळो नाय. आनी मेळ्ळाय बी जाल्यार ते म्हणपा लागले 50% तुमकां भरपा पडटा म्हूण. सो 50% आमकां ना न्हू. सो तेका लागून आमी अंडर कन्स्ट्रक्शना गेले.
आतां हें 2028 जातलें रेडी बाय जानेवारी. सो बाय जानेवारी तेमी आमकां डेडलायन दिला. सो बाय जानेवारी हें रेडी जातलें. आनी एक म्हणटाय तें इंटिरियर बीन हांव तुमकां मागीर दाखयतलें. सप्टेंबरा जेन्ना तें सॅम्पल रेडी जातलें हांव इंटिरियर सगळें इन डिटेल हांव तुमकां तांकां परमिशन मागोन हांव तुमकां दाखयतलें. एक आयडिया अशी अंडर कन्स्ट्रक्शन कित्याक घेवपा जाय तें आनी रेडी आहलो कित्याक घेवपा नाका तें. सो जाता कोणाको पयशे आहा तेमी रेडी आहलो घेवपा जाता, प्रॉब्लम ना. बट जे कोणागे पयशे रेडी नाय ओके तेमच्यान अंडर कन्स्ट्रक्शन घेवपा जाता. आनी एक जेन्ना तुमी फ्लॅट बुकिंगा वयताय तेदोना लायक आमी फावंडेशन जालें म्हणटकू पावलाय. सो तेंगे रेट आनी वाडटा. आतां तेमी सांगलें 62 lakhs पयलीं फावंडेशन घालचे न्हू पयलीं. आफ्टर फावंडेशन तेंगे ते 65 जातले. सो एशें कोन्न ते चोडोत वयता जशें फ्लोर वाडटाय तेंगेले फ्लोर कंप्लीट जाताय तेश तेंगे रेटूय बीन वाडटा. सो जेन्ना तूं अंडर कन्स्ट्रक्शना वयता जितले बेगीन तूं वयतलें आनी तुगे एडवांस दीन बूक कोत्तोलें तें तुका बऱ्या पडटा. नाजाल्यार तें रेट वाडटा जशें तेंगे फ्लोर वाडटाय तेशें तेंगे फ्लोराचे तेंगे रेट वाडटा. आतां आमगे हितून तुमी बूक करूंक गेले जाल्यार आमी हूंय फ्लॅट गेले थिंग तुम इवन दो आहल्या पासून थिंग बूक करूंक गेले जाल्यार तुमकां तें आमच्यांनी म्हारग पडटलें. आमगे 72 lakhs जाल्यार तुमकां तेज्यांनी चड पडटलें लायक 85 कित्याक तेंगे 62 फ्लॅट्स तीं जिंगा आमी गेला ते 62 फ्लॅट्स. सो इन केस कोणूय फ्लॅट घेवपा सोद जाल्यार हूंय हिंगा न्हू हूंय मेक शुअर कराय की बेत घालचे न्हू पयलीं असाय फावंडेशन घालचे न्हू पयलीं थिंग तुमकां मातशें लेस पडटलें. जिंग कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट जाता थिंग घेवपा ट्राय कराय ओके. आनी इतलें मगे हें आहलोलें अपडेट ह्या फ्लॅटाची आनी मोर. सो हांव आनी मागीर तुमकां सांगतलें जशें प्रोसेस आमगे वयता तसो हांव तुमकां सांगतलें. लोना केश कोन वचपाचें. आतां आमी वयतलीं लोना बट तो प्रोसेस म्हाका खबर ना. सो तो प्रोसेस म्हाका कळ्ळो म्हणटकू हांव मागीर तुमकां अपडेट कोत्तलें. सो आनी क्वेश्चन कितें आहलें जाल्यार तुमी म्हाका कमेंट बॉक्सान घालपा विसरचे न्हू. आनी थोड्यांनी एरिया विचारलेली ऑफीस हूंय आहा मो. ऑफीस तेंगे नायेले आहा. आमी ऑलरेडी आमगे पयलीं विडियोचेर आमी तेंगे नंबर प्लस एड्रेस घायल्लो आहा. सो थिंगा वोसोन तुमी चॅक करपा जाता ओके. सो हिंगासो आमगे विडियो एंड कोत्ता. चलो बाय, टेक केअर, मोगासम.